आपणा फाटल्यान येवचो लोकां जमो चड चड जावन येवचो जेजू देखता. हें लोकांचे नंबर चडचे कित्याक म्हणून तो जाणा. आयचे सुवार्तेन जेजून उलयल्ली रीत हें कारण दमून सांगता. कित्याक तो लोक वा ती संतत कोणा आशेताली. जेजू सबार बरेपण आनी अचर्यां आनी महात्कार्यां करतालो आनी तें पळोवचे आशेन वा आतुरायेन लोक ताचे भोंवती येतालो. मोयजेन वा एलियान केल्ले परी महात्कार्यां करूंक लोक ताचे लागीं विचारतालो. देखूनच जेजू आपली खुणां लोकांना आशेवच्या महात्कार्यांच्या की वर्ती आनी वेगळी म्हणून शिकयता. जेजू आपल्या खुणांक योना प्रवादीच्या खुणांक सरी करता आनी आपूण ताच्या की वर्तो म्हणटा. जेजूची शिकोवण सर्व खुणांच्या की वर्ती म्हणलें समजूंक सुवार्ता आमकां आपयता. योना प्रवादीचो जिनी बदलापाचो संदेश निनिवेगारांक जिनी बदलूंक करता. दक्षिणाची राणी साल्मांची जाणवायाची उतरां आयकूंक अर्दो संवसार पयन करना शिवाय महात्कार्यां पळोवंक न्हय. लोकान जेजूचे शिकोवणेक कान रुंदावच्यांत आनी दोळे रुंदावन जेजू थंय योनाच्या गी वर्त्या शिकोवणदाराक आनी साल्मांवच्या की वर्त्या जाणवायाच्या शिकोवणदाराक देखच्याक जेजू आशेता. महात्कार्यां पळोवन ताळयो पेटतेल्यांचे व्हड नंबर जेजूक गरज ना. योनाची शिकोवन आयकून जिनी बदललेले तसले निनिवेगार जेजूक गरज आसात. वर्ती कुणांच आसची जेजूची शिकोवन आयकून जिणी बदलच्यांत खरें शिस्पन आटापला म्हणलोच सुवार्तेचो जाणवयेचो संदेश.